अमित बाब, कालूच एक रातची घटना घडल्या की एक वड 200 वर्सां पयलीं वड कट केला स्मार्ट सिटी, तेजेर तुमकां कितें? पळय कशें आसा मरे, हिंदू धर्मा भितर एक म्हण आसा, वड केन्ना कापचो न्ही म्हणून. पूण जेन्ना मनशाक एरगन्स येता, अहंकार येता, तेन्ना हें घडटा. काल तांणी फोर्सफुली तो वड कापलो. ज्या वडाची वडाच्या पुनवे दिसा पुजा केली, भारतीय जनता पार्टीच्या महिला कार्यकर्त्यांनी पुजा केली, ताका धागो बांदलो. आनी काल जेन्ना सगळे लोक थंय आडावपाक आयिल्ले ते गेल्या उपरांत तो वड कापप म्हणल्यार कापाजदाद कितें जालें रे गव्हर्मेंटाचें आनी एरेगन्स कितें जालां रे. अरे कित्याक कापपाक जाय आशिल्लो वड तुमकां तो? तर बरें बरें सायडीन लोकांक त्रास जाले म्हणून सांगलें, तुजे त्रास जाले ते तुमी काम केलां ताजें. वडाचे कोणाक त्रास नाशिल्ले. सनातन धर्माचे रक्षक म्हणटा ही भारतीय जनता पार्टी, जी आज आपल्याक सनातन धर्माचे रक्षक म्हणटा, आनी सनातन धर्माचो वड तुमी कापलो. सो तुमकां जाय जाल्यार तुमी हिंदू धर्माचे रक्षक, तुमकां जाय जाल्यार सनातन धर्माचे रक्षक, पॉलिटिकली तुमकां फायदो आसा जाल्यार तुमी सनातन धर्माचे रक्षक. पूण जेन्ना खरी येता गरज आनी गजाल, जेन्ना तुमकां रक्षा करूंक जाय सनातन धर्माची, तेन्ना तुमी खंय गायब जाता. तो वड कापला ताचें प्रायश्चीत सरकाराक करचें पडटलें, हाच्या बद्दल म्हाका खंयच डावट ना. कारण ज्या तरेन तो वड कापलो, चोरी चोरी करता पळय तसो वड कापलो, त्या तरेन सरकारान हें जें एरगंटली काम केलें, that is something that is unpardonable. आमकां वड is very it's रस्त्या मदीं नाशिल्लो तो कापपा सारको. पणजेन ताका there are so many trees which are safe, environmentally important are these trees for Panjim. पयलींच झाडां पणजेची नाच जायत आसा, तातल्यान तुमी व्हडली ती 200-200 वर्सांची झाडां कापता. That means you don't consider people's sentiments, public sentiments and sentiments of Hindu धर्मीय in the right perspective. म्हणून तुळस मोडली तेन्ना तुमी कांय केलें ना, म्हणून तुमी थंय देवूळ धांपलें आनी थंय सोरो विकलो आनी थंय हाडां विकली तेन्ना कांय केलें ना, आनी काल तुमी वड कापलो. हें लोकांक समजुपाक जाय. आतांय जर लोकांक ही गजाल समजना, सरकाराची दादागिरी समजना जाल्यार इमॅजीन करा सरकार तुमचे कडेन कशे तरेन डील करतलो in future. So I think people should wake up आनी people should come out and this time decide wisely what is their future and how they are going to vote for their future. Sir, दोन क्वेश्चन हांव तुमकां विचारता. एक म्हणल्यार तेंच्यांनी सांगलें की झाड जे वड जे कट केले ते रिलोकेट करतले, ते रिलोकेट. हय. आनी सेकंड म्हटलें की एक एनवायरमेंटली आनी सोशल एक्टिविस्ट आसा, तेणें म्हटलें की पणजेचे कितें सेव करपाक पणजेचे लोकच सद्या भायर येना, सो तेजेर तुमी कितें म्हणटा? न्ही, पणजेचे लोक सुन्न जाल्या, म्हाका कळना. सुशिक्षीत, पयशेकार, सामके सोशली वेरी एक्टीव लोक खंय बसल्या तेच कळना, कोणाक भिल्या तेच कळना. एक अशिक्षीत जो गांवांत आशिल्लो किंवा कमी शिकिल्लो आसा तो जर हें करपाक शकता, ओगी रावता, हांव समजूंक शकता भंय आसा म्हणून. हांकां भंय कसलो रे? पणजेकारांक लज दिसपाक जाय हें घडलें म्हणून. आनी I am if I say it, I am saying it offensively, I mean the offence to every Panjekar who has kept quiet about what has happened. आनी तो जर अशे तरेन ओगी बसत रावलो जाल्यार आमकां गरज ना, आमी सुसेगाद घरा बसूं येता. आमकां कित्याक बोळा घालपाक जाय? म्हजी फॅमिली ना, आमी घरा वचून सगळें टायमपास करूं येता, आमच्या फॅमिली बरोबर टायम दिवं येता. पूण आमी तें करना, आमी लोकां खातीर काम करता. पूण हे लोकूच कित्याक ओगी तें कळना. झाड रिलोकेट करता म्हणपाचें सकाळींच आयलें तांकां. ज्या तरेन झाड कापलां तें रिलोकेट करपा सारक्या परिस्थितीन ना. ताजी फूल तांणी पानां कापल्या, फूल बरें हें कापलां, मुळां सकट कापलां. तें जर रिलोकेट केलें, लोकांचो जो रिस्पोन्स आयलो सकाळीं, लोक ज्या तरेन सोशल मिडियाचेर, न्यूज पेपराचेर, टिवीचेर उलयले, ताचो भंय जाला हांकां आतां. पूण विनाशकाले विपरीत बुद्धी. तुमी आज झाडांचेर, देवांचेर हात घालपाक लागल्या आनी हें एरगन्स जें आसा ते लोक कित्याक सोंसता तें म्हाका कळना. इतलें जर आसून जर लोक म्हणटा की हें सगळें चल्लां तें बरें म्हणून म्हाका कित्याक पडलां काय म्हणून, एक दीस आमी म्हणटले आमकां कित्याक पडलां काय म्हणून. Thank you.